मॅडम तुम्ही खंयच्यान आयल्या? शेवले सुटी तुमचें नांव कितें? म्हजें नांव मेलानी आल्वेदा. आयज तुमी कारापूर आयल्या लोदा जे प्रकरण चलता ताका सपोर्ट करपा खातीर कितें सांगपाचें दिसता? हय हांव तांकां सपोर्ट करूंक येयल्या. सदांच पळयता हांव तांकां टीव्हीचेर. सो हांवें चिंतलें हांव कित्याक वयची ना. म्हजें हेल्थ मातशें सारकें ना पूण तरी पूण आयज म्हाका बरें दिसलें म्हणून हांव येयलें तांकां सपोर्ट करूंक. आनी म्हाका जाय तेणी कशें तें फाटीं सरोंक नाका. जीव पासून दिल्यार न्हू हांव तेंच्या सांगात आसा पूण तेणी सोडूंक नाका हें. कित्याक हांव शेवलेचें हांव जाणा आमच्या शेवलेन कितें जालां तें. कांयच ना सगळी पोत्री पोत्री पोत्री. पण तुमचो शिवोलचो आमदार बरी कामां करता न्ही, वयता थंय इनॉग्रेशन्स करता. ते इनॉग्रेशनूच करूंक उरली. तेज्या बगर कांय ना. वुमन्स डे आनी कितें डे ताहलेंच करूं. आमच्या शेवलेन जायते प्रॉब्लेम आहा. थोड्या दिसांनी हांवूय ती वयर काडटली जेन्ना म्हाका टायम येतलो पळय तेन्ना. तुमच्या शिवोलच्या आमदाराक एका पत्रकारान विचारलेलें लोदा नारी शक्ती खातीर वयतली काय म्हणून, तर हेजेर तुमचें कितें मत आसा? पळय त्या दिसा न्हू ती पणजे जालेलें तें नारी शक्ती हांवूय पळयलां तें. आनी तें पळयलां न्हू सगळीं ओहोली बाबडी. हांव ताका गरीब म्हणची ना, ती गिरेस्त मनशां कश्ट करून पोट भरतात ती. सो ती पळय सगळीं एलीत व्हडलीं जेतान न्हेसलेलीं धरलेलीं आनी आनी रामान तांकां विचारलेलें तेन्नाय हेंचें पूण तांकां जापक दिवंक जावंक ना. फटाफट चलोन ती गेली धांवन गेली न्ही ती. सो ती नारी शक्ती आनी ही कोण तर ही नारी शक्ती न्हू. हिंगासोर हिंका लागोना त्या नारी शक्ती पण फकत त्याच लोकांक लागता. ही सिनियर सिटीजन तिका लोकां बद्दल कापूट आसा म्हणून ती हांगा येयल्या पळय. ही अशी करून पावल्या. आनी हो आपल्या लोकांक तूं कितले दीस जगतली म्हणटा, कितले दीस जगतली म्हणटा. आपूण मरता सुद्दां जाल्यार सुद्दां हांकां येवन मेळटली म्हणटा. पळय तिचें भाशण. आनी देव तेंचे सांगाताक आहा तुमी भियेनाका ना. देवान गाठ कित्याक दिली काय म्हाका. म्हूण आयज हांव म्हज्या देवाचें उतर वाचताली. थिंगा न्हू एक व्हडलो राज आहा आनी धाकटुलो लोक आहा तुमचे सारकिलो. तुमी थोडींच दिसत तुमकां फोर्स ना. तेंकोडे फोर्स आहा पूण देव कोणाक शिकयता तुमकां. सो तुमचो बाट तुमचे ही सायडीन माय आहा न्हू तिचेर बाट दवर. जल्मान आमकां ध्यान घातला न्हू तेजेर बाट दवर. पळय हांव इतलें सीख आहा न्हू हांव भियेना. म्हजे हेका लागून हांव देवा लागीं मागोन भायर सरता. आनी आयज हांवें चिंतलेंच हांव तुमकां मेळोंक येतली म्हणून. हांव हो कोणा आमी पळोवन पळोवन गांव येयलीं विचारलें पयलें तें देवूळ मेळलें आमी सगळीं ती म्हणून मागीर कोणा वाटेक विचारलें तेणें सांगलें आपल्याक फॉलो कर आनी हांगासर येयलीं. आनी एकूच म्हाजो हें तुमकां मरोया आमी पूण सोडचें न्हू. पळय काल तो आनी हांव दुसरें सांगता. हांव न्हू म्हजी शेजाऱ्या सगळीं हिंदूज. आमचें एकूच घर क्रिस्तांवांचें. आनी हो म्हाका भुरगो पळय कोण गेला न्हू म्हजी चेडो हांगासर ना. तो म्हाजो चेडो हिंदू रामा देशना. तो म्हाका सगल्याक वचता. तेजी फामील आमची शेजाऱ्या जेवण हाडून म्हाका दितात. सीख जाली जाल्यार ती म्हाजी कुयदाद करता. आनी आमी इतलीं सारकीं न्हू लागीं आहा. कित्याक हें सांगता तुका फाटल्या दिसांनी हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम करता झगडी लावपाक आमच्या वाड्यार तोहलें ना. काजार जालीं भुरग्यांक सोयरीक जाली सगळीं आमगेर धांवोंक येतलीं. ती भुरगीं म्हणटलीं म्हाका ह्या न्हवऱ्याशीं काजार जावंक नाका म्हाका सांगोंक येता. म्हणजे आमचो इतलो एकवट आहा की आमी हिंदू मुस्लीम हिंदू क्रिस्तांव म्हटलेलें कांयच ना. सगळीं फेस्टिवलां एकामेकागेर येवन आमी सेलिब्रेट करता. आनी तें केन्नाच कोण आमचेर दुस्फोट घालूंक येवंक नाका. कळ्ळें न्हू. हय आनी कितें सांगू. थँक्यू. म्हणजे ताराबाय आसतना कोणाची भिरांत आहा.